हांव आतां रोशू बसपे हांणी बरयल्ल्या गर्भपात म्हणले कविता तुमचे मुखार सादर करूंक खुशी वाटता। हा कितले गर्भपात ह्या संवसारान, हा कितले गर्भपात ह्या संवसारान। झुजाच्या निबान बंदूक घेवन आवयच्या गर्भांत जल्मल्या हांवें। पेल्याचो जीव काडटना एके आवयचो गर्भपातच जालो। धर्माच्या निबान घट घाल देव सारके आवयक निराश्रीत कन पानो चिंवताल्याचो गडो सुकयतना परत आनी एक गर्भपात जालो। हुज्जाच्या बोंबान हर्दें फुलोवन देश रक्तल्या सोजेरांक बली घेवन नव्याच व्हंकलांक विधव करतना हिंसाविनेच गर्भपात जालो। कोण म्हणू गर्भपात जावचो तुज्या पोटान म्हूण, कोण म्हणू गर्भपात जावचो तुज्या पोटान म्हूण। तुज्या गर्भांत मेळले रक्षण मोग आनी पोषण। ह्या संवसाराक पांय तेंकतनाच ग्रीद मोडे जावचे बरी ग्रासूंक लागल्यात। ह्या संवसाराक पांय तेंकतनाच ग्रीद मोडे जावचे बरी ग्रासूंक लागल्यात। देखून ह्या संवसारांत गर्भांतावन भायर सरली जाल्यात निराश्रीत। देखून ह्या संवसारांत गर्भांतावन भायर सरली जाल्यात निराश्रीत। पूण म्हाका परत तुज्या गर्भांत घेवन कर शाबीत, पूण म्हाका परत तुज्या गर्भांत घेवन कर शाबीत। देव बरें करूं।